Like, subscribe, and get notified. कोंकणी भाषा मंडळाची 23वी शेळी गोंयबाब कथामाळांतली गोंय कथामाळ ह्या वर्सा केंद्रीय पावड्यार तालुका पावड्यार 24 तारखेक सुरू जाता। पुराय तालुक्यांतल्यान आमी 18 केंद्रांनी ताचें विभाजन केलां। ती 24 तारखेक आसतली आनी ताचे मागीर जिल्ल्या पातळीचेर आनी राज्य स्तरार 1 सप्टेंबराक आसतली। ताचे पयलीं शाळे भितर भुरग्यांनी चडांत चड ह्या कथामाळेंत कथा उत्सवान वांटेकार जावचे म्हूण आमी जावपाक स्कुलांत हाडटात। ही कथामाळ सुरू जावचे पयलीं आमी कोंकणी भाशा मंडळ शिक्षकां खातीर, परिक्षकां खातीर आनी आमचे संयोजक आसा तांचे खातीरूय कार्यशाळा घेता की आमकां कथा सर्त घेता तेन्ना कितें अपेक्षीत आसता भुरग्यां कडल्यान आनी बाल साहित्य आनी वाचन संस्कृती ही वाडीक लागची हो हेतू धरून आमी ही सर्त पुराय गोंयभर आयोजीत करता। हाका उपाट प्रतिसाद आमकां लागता आनी सुमार 1000 वयर आंकडो हुपून हे सर्तींत भुरगीं वांटेकार जाता फक्त तालुका पावड्याचेर। आनी ह्या वर्सा आमी विशेष क्षमतेच्या भुरग्यां खातीरूय ह्या सर्ती भितर वांटेकार जावंक मेळटले आनी आमी त्या प्रमाणे ते तांचीच काणी काय ना हे कळपा खातीर प्रतिज्ञापत्र घेतली। Watch on Herald TV.